सुरुवातेक सगळी उभी राहूया. गायन घेऊया A13 पेज 6. Eklots आमचो सोमी, एकूच आमचो बावर, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाव. पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या पानपासार सगळी एकूच जावच्या आमकां आपोवन हाडल्या. एकूच आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बावर, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाव. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे मीस बेटोयला तिसऱ्या वर्साच्या उगडासाक चार्ल्स सांतान रॉड्रिगीस हे आमच्या संपलोल्या भावा पासत ताच्या आत्म्यांक शांती तशेंच सासणाची सूख ताच्या आत्म्या पासत आमी मागुया. तशेंच ताचे फामिलीकूय बुजवण आनी गोटाय हे मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. तशेंच हे मीस बेटोयला दिनवासनेच्या मनान मारिएटा सेलान आयज आपलो 50वो वाडदीस समारंभता. ताचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी हे मिसाचे भेटेंत मागुया. आयज आपलो तशेंच सुपुर्लो भुरगो आमचो वाडदीस समारंभता एब्न नरोना. हे आमच्या भुरग्याचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागुया. तशेंच आयज जीं कोण आपलो काजराचो दीस मनयतात तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. कोरोना व्हायरसाक लागून जीं कोण आमची भाव भयणां कोश सोंसतात, हॉस्पिटलांनी आसात, जिवीत आनी मरणा मदें झगडटात, हे आमच्या भाव भयणां पासत आमी मागुया. तांकां जेजूची पेकोवणी बेगीनूच फावो जाल्या पुरो म्हूण. तशेंच जीं कोण ह्या व्हायरसाक लागून मरून गेल्यांत तांच्याय आत्म्यांक शांती आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजू म्हणटा, बाप आनी हांव एकूच. बाप म्हजें सोवें आनी हांव बापा सोवें आसा म्हूण तो आपल्या शिसांक आनी आमकांय सांगूंक सोदता. ह्या बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचो जो मोग आसा, तांचे मदें जो एकवट आसा, तो आमच्याय जिवितान बांदून हाडूंक आमी हे मिसाचे भेटेंत आमचे खातीर मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणे मागुया. काळजांत तावन दूख धरतल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताक काकलूत क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत कोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक तूं एका मनाची आनी एका काळजाची करताय. जें तूं आमकां भासायताय ताची आशा धरूंक आमकां फावो कर. आनी ह्या ओतीर संवसारांत सर्गीच्या सदां तगतल्या सुखाचेर आमची काळजां थीर करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं
तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप. जुदेवांनी आनी विदेशांनी आपल्या वडिलां सांगाती धर्मदूताक त्रास दिवंक आनी फातरावंक मारूंक तयारी केली. धर्मदूतांक हे गोमतोच ते लिकाणियोचे लिस्त्रा आनी देब्रे नोगरेनी पळून गेले आनी थंय भोंवतणच्या गांवांनी ताणीन शुभ वर्तमान परगटलें. लिस्त्राक एक अपांगूळ मनीस आसलो. तो जल्मान थोटो जावन केन्नाच चलूंक नासलो. पावलू प्रवचन करतालो तें ताणें आयकलें. पावलून आपली नदर ताचेर लायली आनी बरो जावंक ताका विस्वास आसा तो पळोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, तुज्या पांयाचेर नीट उबो राव. आनी उडी मारून तो चलूंक लागलो. पावलून केल्ले ते लोकांचे उरपोजीन पळयना फुडें लिकोनियाचे भाशेन ताणें व्हडल्यान म्हळें, मनशाच्या रुपान देव आमचे मदें देंवल्यात. बार्राबासाक तांणी जियोस म्हूण नांव घालें आनी पावलू मुखेल उलोवपी देखून ताका हेर्मेस म्हूण नांव दिलें. शारा फुडें आसलेल्या जियोसाच्या मंदिराच्या यादनिकान हार घालून नेटयल्ले पाडे दारवट्याशी हाडले आनी लोकां सांगाती तो यत्न भेटोवंक सोदतालो. हें आयकून बार्राबास आनी पावलू धर्मदूतांनी आपली आंगोस्त्रां पिजली आनी लोकांशी धांवून वचून तांणी व्हडल्यान म्हळें, इश्टानो, तुमी कितें म्हूण करूंक फुडें सरल्यात? आमी तुमचेच भाशेन मनीस, पूण तुमकां आमी बरी खबर घेवन आयल्या. ह्या कुड्ड्या देवांक पाट करूंक स्वर्ग आनी संवसार आनी समदीर आनी ताचे भितर आसा तितलेय रचना त्या जिव्या देवाची परतून याद. आदल्या पिणकांनी आपआपली वाट धरूंक सगल्या विदेशांक तांणी निर्मिले. तरी आसतना बऱ्यो बऱ्यो वस्तू करूंक आपणाकूच गोवाय दिनासतना तो रावूंक ना. सर्गार थावन तो पावस धाडटा, काला प्रमाणे फळां उत्पन्न करता आनी जेवण दिवंक तुमकां खुशाल करता. इतलें सांगूनय आपणाक यत्न करिना जावंक लोकांक आडावंक तांकां भोव आवड जालें. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक जोय. आमकां न्हय सर्वेस्परा, आमकां न्हय. बोगोर, तुज्याच नांवाक जोडून घे महिमा. तुज्या मोगा पासत, तुज्या विस्वाशीपणा पासत तुका महिमा फावो. तुमचो देव खंय आसा अशें ओन भावार्थ्यांनी कित्याक म्हणचें? जबाब. सर्वेस्पराक जोय. स्वर्गार आनी पृथ्वीमेर आमचो देव आपणाक जाय ते सगळे करता, पूण तांच्यो मुर्ती रुपया भांगाराच्यो मनशाच्या हातांनी घडयल्ल्यो. जबाब. सर्वेस्पराक जोय. स्वर्गा आनी पृथ्वीचो रचणार सर्वेस्पर, तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. स्वर्ग म्हणल्यार सर्वेस्पराचो, पूण पृथ्वी मनशांक ताचे देणे. जबाब. सर्वेस्पराक जोय. उद्गार. Soy Sarvespara, soy Sarvespara, soy, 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 soy. Soy Sarvespara, soy Sarvespara, soy, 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 soy. पवित्र आत्मो तुमकां सगल्यांक शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. Soy Sarvespara, soy Sarvespara, soy, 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 soy.
Zoisor Vespera, Zoisor Vespera, Zoi, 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 Zoi. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळटा तोच म्हजो मोग करता, आनी म्हजो मोग करता ताचो म्हजो बाप मोग करतलो, आनी हांव ताचो मोग करतलों आनी ताका म्हजी ओळख दितलो. जुदास इस्कारियोत न्हय पूण दुसरो ताका म्हणलें, सायबा, तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो नाय पूण आमकां दितलोय, हें अशें कितें? जेजून ताका परतीपाड केलो, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार तो म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे तांय येतल्यांव आनी ताचे सवें ठिकाण करतल्यांव. म्हजो मोग करिना तो म्हजीं उतरां सांबाळिना, आनी जें उतर तुमी आयकतात तें म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तुमचे मदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो गजाली सांगल्यात, पूण बाप म्हजे नांवीं तुमकां शारोती धाडटलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सोगोट तुमच्या मनांत हाडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमकां शुभ वर्तमानान जेजू बापा आनी आपले मदें आनी पवित्र आत्म्या मदें जो संबंद आसा तो आमचे मदें उगडापो कोत्ता. पयले सुवातेर तो म्हणटा की जीं कोण म्हज्यो आज्ञा सांबाळटात, हुएवर फॉलोज माय कमांडमेंट्स, आनी जीं कोण म्हजो मोग करतात, म्हणल्यार जीं कोण जेजूचो मोग करतात आनी ताच्यो आज्ञा पाळटात, तीं बापाचे मुखार मानवतलीं, ओ दे वील बी प्लिजींग बिफोर गॉड. आनी हो बाप तांचो मोग करतलो आनी जेजूय तांचो मोग करतलो. म्हणल्यार आमकां तर जाय बापान आमचो मोग केलोलो, आमकां तर जाय जेजून आमच्या जिवितान येवन आमकां आदार केल्लो, कुरपा दिलोली आनी आमकां आमचो मोग केलोलो, जाल्यार आमी ताची आज्ञा पाळूंक जाय आनी जेजूचो मोग करूंक जाय. म्हणल्यार जेजूक आमच्या जिवितान पयली स्वाद दिवंक जाय. जेजूक आमच्या जिविताचो माज आमी करूंक जाय, द सेंटर ऑफ आवर लायव्स. आनी अशें केल्यार आमचें सवें, आमचें क्रिस्ती जिवीत फळादीक जावंक पावतलें. आतां आमी फुडें पळयता, जेजू म्हणटा, आपूण म्हज्या नांवान बाप तुमकां शारोती धाडटलो. द फादर वील सेंड एन एडवोकेट इन जिजसीज नेम टू गायड अस. आमकां आदार दिवंक, आमकां चोरोवंक, आमकां वाट दाखोवंक, जें कितें आमी कोत्ता तें बापाच्या जेजूच्या आदारान करूंक हो पवित्र आत्मो आमकां आदार दितलो. आमी पळयता पयल्या वाचपान भाग्योन पावलू आनी बार्नाबास हांकां देवाचें उतर परगटूंक पवित्र आत्मोच बळ दिता. तांकां भायर आयलोले आमी पळयता, दोन दुतांक त्रास दिताले, कोण जुदेव लोक आनी जे विदेशी आसले थोडे. आनी असल्या वेळार हे आमचे अखंड खांबे जेजूचे फुडें वेतात, दुसऱ्या गांवांनी वेतात आनी ओदिकूच देवाचें उतर परगडटात. ही जावन आसा पवित्र आत्म्याची कृपा. पवित्र आत्म्याचे शक्तीन अशें ते करूंक शकतात. आनी अशे परी देवाचें उतर परगडटना जायत्यो मिलाग्री घडटात तांचे वरवीं. अ लॉट ऑफ मिरेकल्स. एकलो आपांगूळ दादलो आमी पळयता, जो आपल्या ल्हानपणी तावन, भुरग्यापणांतावन
आपूण आपांगूळ आसलो, चलूंक जायनासलें, क्रिपल्ड, आनी असल्या ह्या भावाक हो पावलू ताची दोशा पळयता आनी ताका विचारता, तूं बरो जावंक सोदताय? आनी ताका तो म्हणटा, उठ आनी चलूंक लाग, गेट अप एंड स्टार्ट वॉकिंग. आनी अशेंच आमकांय दर एकल्याक हें जेजूचें उतर वो हे शिसाचें उतर आमच्या मनान काळजान गळोवया. जेन्ना आमकां ते म्हणटात उठ आनी चलूंक लाग, आमकां जायते प्रॉब्लेम्स आसात जिवितांत, कितलेच भाशेचे आमकां आडकोळी आसतात. आमी अपांगूळ जावंकूच गरज ना कुडी वाटेन, पूण आमी मना वाटेन, ओत्मीक वाटेन, इमोशनली आमी जायते पावटी अपांगूळ जाता. आनी असल्या वेळार जेजूचे शीस आमकां सांगूंक सोदता, पावलू सांगूंक सोदता, जेजूच्या नांवान उठ आनी चलूंक वच, चलूंक लाग. प्रश्न आसा, आमी उठून चलूंक तयार आसा काय? आर वी रेडी टू गेट अप एंड स्टार्ट वॉकिंग? ही आमची कृपा देवाची आनी जेजूची आमकां आदार दिता. तर हे कृपे खातीर आमी मागूंक गरज, आनी ह्याच खातीर हे मिसाचे बेटेन आमी मागूंक आयल्या. थोड्याच वेळान उंड्या सोऱ्या रुपान जेजू आमचे मुखार आपुणूच उगडापो कोत्तलो, आनी ह्या जेजूच्या उंड्या सोऱ्या रुपान आसत्या अणभव घेवन आमी आमचें जिवीत गिरेस्त करूंक गरजेचें. बापा, पुता आनी पवित्र आत्म्या मदें जो संबंद आसा ताची देख घेवन आमचें क्रिस्ती जिवीत कृपेन आमी देवाच्या नेटोवया, आनी हे मिसाचे बेटेन अर्थाभरीत भाशेन आमी वांटो घेवया. भेटवणे वेळार गायन घेऊया C2 पेज 28. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. भोव वर्त्या देवा, आमच्या मोगाळ बापा, दुंबा वरी आमच्या मागण्यांचो आनी देण्यांचो पोरमोळ तुजे मुखार सोडून दी. ओतम्या आमकां शुद्ध नितळ निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक कोणवाळायन आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं.
आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाकाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाकाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. सासणाच्या जिविताक जल्मलोली उजवाडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी भावार्थ्यांक उगडलीं दारां सोर्गींची. आम्हा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवण फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जिवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपजता. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सोर्गींचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पोवीत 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटपर गोठुया. तुझ्या कुसा आनी पुनर्जीवन बनावली. तुवें आमकां सोडली सोम्या संसाराच्या सर्वनारा आमची सर्वण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. आमच्या संपलेल्या भावा चार्ल्स सांतान रॉड्रिगीस हाका 3 वर्सां भरतात. ताच्या आत्म्याची काकलूत कर. तशेंच हेर सगळीं कोरोना व्हायरसाक लागून जी कोण आमची भाव भयणां मरून गेल्यांत तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो 50वो वाडदीस समारंभता
मारियेटा सेलान ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तशेंच सोपुरलो भुरगो एबन नरोना आपलो वाडदीस समारंभता ताचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. अशें आंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन बारोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जो आमकां बापा कडेन आमचो संबंद थिरावंक आपयता. ताचे जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेलार आमी गायन घेवया D17 पेज 56. Jesu mocio devo onedak yełczak duka. Jesu mocio devo onedak yełczak duka. Yo mocia Jesu Zoglec mocie Kalisaj Pan Didał tuka Yo mocia Jezu Zoglec mocie Kalisaj Pan Dida tuka Jesu mocio
Gesù moja deva aureta gyojak duka yo moja otmian ani saiba razvat hoisa sodatuko yo moja otmian ani saiba razvat hoisa sodatuko Gesù moja deva aureta gyojak duka Gesù moja deva aureta gyojak duka ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन स्पिरिच्युअल कम्युनियन प्रेयर माय जीसस I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा जेजूच्या पुनर्जीवनपणा वरवीं आमच्या गायडल्या सोयंबाक तूं ओकोत लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय आमी आतां घेतिल्ल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या ओतम्याची घोटाय वाडय आनी अशें पास्कांच्या गुटाचो फोळ आमच्या जिवितांत सोडय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सुर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन घेवया F6 पेज 88 Deva pinmas, deva kargał, Jezus ongijam kawijoy. Deva pinmas, deva kargał, Jezus ongijam kawijoy. Jezus to pormolami, sogle kore shibrot weta. Gesù dumpami, non è un lasta. Gesù pormolami, sogle kore shibrot weta. Gesù dumpami, non è un lasta. Deva pinvas, deva karga,
जेजू सोंगी आमकां विजोय देवाक दिनवास देवाक आर्गां जेजू सोंगी आमकां विजोय